भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या आपणा सोरशी आमकां दवरल्या आपल्या गोपांत आमकां विंगोयल्या भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल सांगतान दुख दोरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बाबान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर चड पोदेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया मोगाळ बापा आमी तुका उलो मारता आमची मागणी दयेन आयकून घे आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचो भाव भयणीनो आमी उलयता त्या नव्या संवसाराचो अधिकार देवान दुतांचे आधीन करूंक ना एके सुवातेर कोणें अशें बरयलां मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक आदामाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक तरी आसतना तुवें ताका देवदुतां परस मातसो सकलात दवरलाय मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय आनी सगल्यो वस्तू तुवें ताच्या पांया तोळा घाल्योय सगल्यो वस्तू ताच्या पांया तोळा घाल्योय जाल्यार ताचे खाल घालिनासतना कांयच एक दवरूंक नाय खरें म्हळ्यार सगल्यो वस्तू ताच्या खाला आसात म्हूण आमी आजून पळयना पूण देवदूतांवून मातसो ल्हान जालेल्याक म्हणजे जेजूक ताणें मरण सोंसचें देखून आतां मोहिमेन आनी पोरचोलान भरलोलो आमी पळयता देवाचे उदार खुशे प्रमाणे ताणें सगळ्या मनशां खातीर मरण सोंसूंक जाय आसलें देव सगळ्या वस्तूंचो ओरोंब आनी शेवट जायत्या पुतादुवांक वैभवाक व्हरूंक सोदतालो देखून तारुणाचे वाटेन तांकां चलयतल्या फुडाऱ्याक ताणें पयलो कश्टां वरवीं सोंपूण करूंक जाय आसलो कारण पवित्र करता तो आनी पवित्र जाता ती एकाच मुळांतावन उपसतात ह्याच खातीर तांकां आपली भाव भयण म्हणून तो लोचेना देखून तो अशें म्हणटा म्हज्या भाव भयणी मदें तुजें नांव परगट करतलो तांची जोमात भरता तेन्ना सोबे माजार तुका वाखाणटलो देवाचें उतर हें साबाब तुज्या हातांच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय आनी एक फावट तुज्या हातांच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय सर्वेस्परा आमच्या देवा शेकांशेक प्रितुमीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक आदामाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक
साबाब तुज्या हाताच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सकला दवरलाय मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय तुज्या हाताच्या रोचनाचेर ताका अधिकार दिलाय आसा तितलेंय तुवें ताच्या पांयां तोळां दवरलाय साबाब तुज्या हाताच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy. देवाचे उतर मानून घेयात मनशा उतर कशें न्हय बोगोर देवाचे उतर कशें Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy. Sorvespor तुमचे सवे आसूं मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू आनी ताचे शीस काफरनापुर्यान गेले आनी सोनवार जातूच जुदेवांच्या देवस्थानांत भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो आनी ताचे शिकोवणे विशीं लोक अजाप जातालो कित्याक धर्मशास्त्र्या भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलेल्या परी तो तांकां शिकयतालो मेळो आत्मो बसुल्लो एक मनीस त्या वेळार तांच्या देवस्थानांत आसलो आनी ताणें बोब मारून म्हळें नासरेतच्या जेजू आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा आमचो भोसम करूंक आयलाय कितें तूं कोण तो हांव जाणो देवाचो पवित्र भक्त पूण जेजून ताका धमकावन म्हळें ओगे राव आनी ह्या मनशा वेळो भायर सर आनी मेळो आत्मो ताका फडफडावन आनी मोठी बोब मारून ताचे वेळो भायर सोडलो सगलो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो हें आनी कितें नवी शिकोवणी आनी अधिकारान दिलोली मेळे आत्म्याक लेगून हुकूम घालता आनी ते ताचें आयकतात आनी रोखडेंच गालिलियाच्या आख्ख्या प्रांतांत ताचें नांव गाजलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो हिब्रीवांक बरयलेले चिटीन आमी वाचता की देवान मनशाक ह्या संवसाराची जबाबदारी दिल्या आनी त्या पासत तुवें आनी हांवें जबाबदारेन हो संवसार सांबाळूंक जाय दुसरें जेजूच्या कोश्टां वरवीं आमकां तारण मेळ्ळां ह्या तारणा खातीर आमी जेजूक आर्गां दिवया आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कसो जेजू अधिकार आसलेल्या परी शिकयता आनी अधिकार आसा म्हूण हे परी दाखयता तो मेळ्या आत्म्यांक काडून उडयता पयस करता देंवचाराक पयस करता हे परी दाखयता की ताका अधिकार आसा म्हणून शिकोवंक त्या पासत जेजूची शिकवण आयकुया जेजूचें उतर पाळुया सगळ्या वायटापणांतली मेकळी जावंक जेजूक मागणें करुया या आमी करुया ह्या मिसार आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता प्रेतुमेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान सोरो भेटयता दाखवाले नीला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं बापा तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी तुका मानो तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोडपोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सतकाळी आनी सर्वथांय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचली ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रेतुमीत तुका वाकांटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सोबा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पर तू स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लें पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोबोत आपले कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंजी ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Bavataco good porgotuya Jesu mero Jesu জীবন সারা Jesu novian yetolo Baba
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीक मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोरदुता आनी सतकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतपेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक पळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता. ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये
म्हज्या काळजांत रावोंक ये. देव साता मनशाचें खान लिपलोलो उड्या रुपान ताणें वाडले मुखेल्यांक पियोंक दिलें ताणेल्यांक परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलोलो. सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगले रोचणीक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्यांक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर मीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. सटपदवेदार देवा ह्या तुज्या पवित्र जेवणांत तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोठाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणयेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानो. हें आमी खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सटपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मोगान जियोंक. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक. मोगाळ भाव भयणीनो हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात उडयतां. देवान आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.